मॅडम तेवढे मॅडम तेवढे फाड जाता सरपंच तेवढे जमली मग रस्त्याचे इनोव्हेशन करता रस्त्यासाठी पिड्यार जाल्लो पुढची सारी करूंक ना MLA आमदारान आमच्या सांगलेलें पावसाची तुमकां रेडी करून दिता म्हणून आनी आयज ताचें इनोव्हेशन केलां आनी आतां तो रस्तो जातलो आनी आतां आनी एक इनोग्रेशन आहा जनवाडो म्हणटा पळय तें आमचें इनोग्रेशन आतां हें जाता आमी थंय वतले आनी कामां बरीं चलतात आनी डेप्युटीनी बरो वावर केला ह्या वाड्यान म्हणजे ते रस्ते करपाक लागून हें केला खूब रस्त्याची कामां जाल्यात आनी रस्ते शेतान चलता आनी खंय खंय नीक वाड्यान बी खूब रस्त्यांची कामां चालू आहा पूण इनोग्रेशन करता पळय तेन्ना आमी गमता खंयचे केल्यात खंयचे करूना पळय आज आमी हांगासर लूज कॉन्वेंटा कडेन आसा इनॉग्रेशन फंक्शना खातीर आनी आमच्या मदीं आमचे आमदार आसा GTDCचे चेअरमॅन केदार सर आनी आमचे सपोर्टीव आमदार ते आमकां आनी आयज आमच्या मदीं पंच मेंबर सगळे आमचे आसा ग्रामस्थ सगळे तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता हांगासर मिडियाय बीन आनी आयज हांगासर रोड करपाक घेतलेलो आसा सरान लूज कॉन्वेंटा कडल्यान कारिटो हावस मेरेन हो रोड सामको फूल डॅमेज जाल्लो आसता आनी म्हणजे मेन म्हटल्यार हो रोड यूज जाता लोकल्सां खातीर आनी इवन पेरंट्स स्टुडंट्स जे डेली युजाक ट्रॅवल करतात स्कुलाचे KGंतल्यान हाय स्कूल मेरेन सगळे पेरंट्स हांगा ट्रॅवल करतात भुरगीं ट्रॅवल करतात सो हो रोड खूब इम्पॉर्टंट आसलो आनी तो सरान घेतला आमचे कडल्यान तेंच्यांनी करपाक घेतला त्या बद्दल खरेंच सर तुमचे खूब देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू त्यांचे पॅरंट्स आणि लोकल्स आसा ते यूज करता आतां मॅडमीन सांगलेलें की खूब तेंप जालो की म्हणजे रोड जावंक नाशिल्लो आनी तांकांय सगळ्यांक खुशी भोगता की जे रोडाचे कमेन्समेंट जाल्यार बेगींतल्या बेगीन कंप्लीटूय जातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप करपाचें म्हाका दिसता हांव ताजी पंचायतीची पुराय टीम हे सगळें करीत आसा हें काम करता आसतना आमचो सरपंच आसा आमचे डेप्युटी सरपंच करशा ह्या वाड्याचे वॉर्ड मेंबर हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करताले तशेंच गीता राणे अनिल पर्लेकर रामदास कोनाटकर हे सुद्दां आपआपल्या वॉर्डाचे रोड जे आसा हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करता एक एक करून सालिगांव मतदारसंघातले सालिगांवचे एक एक करून सगळे इंटरनल रोड्स चालू आसा फुडले कोटला वाडाचे आसा ते आमी संडे इनॉग्रेट करता सो एक एक करून इंटरनल मेन रोड जाले पूण इंटरनल रोड्स थंय चडांत चड लोक वस्ती रावता हे सुद्दां करपाचें सामकें गरजेचें आनी ते आमी काम घेतलेलें आसा म्हाका खुशी भोगता की एक एक करून ज्यो आमी प्रॉमिसीस केल्ल्यो त्यो सगळ्यो प्रॉमिसीस आमी पुराय करता आनी इंटरनल रोड्स आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता आत्तां एलिवेटेड कॉरिडोर तेजें हॉट मिक्सिंग सुरवात जालेलें आसा एक 5 मिनटां पयलीं आमी थंय आशिल्ले ऑनरेबल PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंच्यांनी आमकां अश्युअर केलेलें आसा PWD मिनिस्टरान की चवथीच्या पयलीं म्हणजे चवथ जी आसा ही ते दिसा हो एलिवेटेड कॉरिडोर जो चडांत चड ट्रॅफीक आमच्या म्हापशा आनी पणजे हेका लागता हो सुरवात करतले म्हणून खरें खुशी भोगता की एक एक करून आमचो गोंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप जायत आसा आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना बरो जाता तेन्ना स्टेट इकॉनॉमी वाडटा ट्रॅवल टायम कमी जाता फ्यूल आमी म्हणटा पेट्रोल डिझल कितें आसूं तेजें सुद्दां बचत जाता तेजो सुद्दां फायदो जाता सो म्हाका दिसता बऱ्यान बरें काम BJP सरकार गोंयांत करीत आयिल्लें आसा आनी एकदां हांव सांगता की म्हाका खुशी भोगता की ज्यो प्रॉमिसीस आमी केल्ल्यो इलेक्शनाच्या टायमार की एक एक करून आमी पुराय करता म्हणून देव बरें करूं. मॅम
started today, the work will commence. It's long overdue. I'm a local resident here for the last 42 years, and I know what the state was and how it has deteriorated. Today, with the excess traffic that comes up and the vehicles that keep going up and down this narrow road, it has caused a lot of problems to people around and the children. So we were worried before the rains that it has to be done because school children really suffer. We want the road to be done nicely because once it's done, it can get washed away. It's on a slope. So it has to be a good road. And even the sides of the road to be plastered properly because being a slope, it will get washed away within one rains. And then it will not be done for the next 10 years. So we have to be worried, we are worried about that, and we want to block this road for four-wheelers except for residents here. And it should be made a one-way. So you get in here and get out. Two-wheelers can come. But